नमस्कार. प्राइम टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक राजश्रीचो मयमोगाचो येवकार. सुरवेक पळयाच्यो मुखेल खबरो. तुवे पंचायतीच्या वेताळ वाड्यावेल्या पुलाची परिस्थिती बिकट, सरकारान लक्ष घालचे, थळावे करतात मागणी. बायलां आरक्षण विधेयक संमत जालां ही अभिमानाची आणि गर्वाची गजाल, आमदार राजू साळकार. रानातील 350 फळां वापरून धारबांदोडीच्या शेतकार कुटुंबाची मन भुलावणी माटोळी. आता खबर विस्तारान. तुवे गावातल्या वेताळवाडो आणि झरीवाड्याक जोडपी पुलाची स्थिती सामकी बिकट असा. पूल बांधून सुमार 35 वर्षां झाली, मात परत आणि त्या पुलाकडे कोणे वळून पहिले ना. पुलाचा रस्ता दोन्ही वटेन खचला. हांग गणपती विसर्जन करता आणि 5व्या दिसाच्या विसर्जना वेळार पुलार व्हडा प्रमाणात गर्दी जाता तेन्ना कितें बरे वाट घडणूक घडत म्हणून थळाव्यांनी भिरांत व्यक्त केल्या. पुलावेल्यान शाळेच्यो बसी वतात, तशेंच हेर येरादारी आसतना दुर्दैवी घटना घडचे पयलीं संबंदीत सगळ्या खात्यांनी पावलां मारून तोडगो काडचो अशी मागणी थळावे करतात. तशें पळोवपाक गेल्यार ते सायडीन वॉर्ड 1 जाता आणि हे सायडीन वॉर्ड 7 जाता. अशे दोन वॉर्डाचो मदीं पूल आशिल्लो. खंयच्या पंचायतीन? हे तुये पंचायतीन. आणि ह्या पुलाक जवळ जवळ 30-35 वर्सां तरी जाली. आमच्या एकदम ल्हानपणान हो पूल बांदलेलो आसा. हे जावना आणि आयज परिस्थिती अशी येयल्या की एके सायडीन हो पूल पुलाक खड्डो पडलेलो आसा. पूर्ण खचलेलो आसा पूल आणि ते सायडीनय दोनूय सायडीन खड्डे पडून तो पूल खचलेलो आसा. आणि आतां भीती अशी जाल्या की हांगर आमी गणेश विसर्जनय आमचे करता आणि हांगर भरपूर गर्दी जाता ह्या पुलाचेर तेन्ना. आणि आमकां भय आसा की 5व्या दिसा जर हांगर गर्दी झाली जाल्यार कितें अनुचित घटना जर घडली जाल्यार हेका जबाबदार कोण हेचोय जरा सगळ्यांनी विचार करपाचो. तसोच हे तातडीन हे काम थोडेशे हांगर लोबरां उडोवन किंवा हे करून हे आमचे पंच एक अनिल हरमलकर हेणी बरे तरेन हे काम केल्लें आसा. तेंकां आमी खूब धन्यवाद दिता. आणि हा मेजर मेनली हो प्रॉब्लेम त्यांना सांगलेला की पुला बाबा ते पुला वेल्यान 4 बशी वयतात भुरग्यांक घेऊन आणि ते मातशे तुम्ही लक्ष घाला आणि कित्याक केन्ना कित्याक घटना घडत जाऊं शकना न्ही म्हणून हांवें त्यांना तेन्नाच्यान सांगता. पण त्याच्यावर कांयच कोणी घेऊंक ना आणि आयज ही परिस्थिती उद्भवलेली असा. हांव सरकारकडे मागता, स्थानिक आमदाराकडे मागता की त्यांनी त्वरित कितीतरी याच्यावर उपाययोजना करची आणि खंय तरी हांगर सध्या तरी तात्पुरते हो रोड ओपन जावचो. कित्याक हांगर हे खूप गरजेची गोष्ट असा. कित्याक आमच्या सोयरे धारे सुद्धा लांब लांबच्यान येतात, त्यांना ऑल द वे हांगर येऊन परतून वयचे पडटा. कारण थोड्याशा गाड्या हांगर खूप घरां आहा फुडें, त्यांचे मेरेन आम्ही हे गाडयो वचूं शकना. त्यांना हे रस्तो तरी क्लियर करून आमकां दिवचो आणि हेचे तात्पुरती तरी कितें डागडुजी करून हो पूल परत रिकन्स्ट्रक्शनाक घेवचो अशें हांव पंचायतीकडे तशेंच PWD कडेन मागता. आयज आमी आसात तुये गांवांतल्या जोळरे आणि वेताळ वाड्याचेर, ज्या दोनूय वाड्यांक जो कनेक्टेड जेंचे कनेक्शन जुळयता असो पूल वो मिनी पूल असा. खूप वर्सां पयलीं तुये गांवांतल्या सरपंचान माजी सरपंचान इनिशिएटिव्ह घेऊन तो बांदलेलो. ह्या पुला वयरसून तसो येरादारीचो मुख्य सोर्स असा. कित्याक तर IDC न वचपाक सुद्धा हयसून 4-व्हीलर्स 2-व्हीलर्स वयतात, त्याच्या उपरांत स्कूल बसीस वयतात. सो मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन ट्रान्सपोर्टेशनाचो एक बरो सोर्स असा. ब्रीज असा, धाकटोसो ब्रीज असा, व्हडलो ब्रीज ना. पूण खूप वर्सांनी ह्या ब्रिजाचेर लक्ष दिवंक ना. PWD डिपार्टमेंट जे असा रोड्स खातें, तेका स्पेशली रोड्स खातें हांव अपील करता ह्या माध्यमांसून येईन बी हितून लक्ष घालपाचें की इमिजिएटली ह्या पुलाची रिपेर्स करप खूप गरजेचे असा. कित्याक प्रिव्हेंशन इज बेटर दॅन क्युअर म्हणटात. सांगता तर हांगा स्कूल बसी आमचे ट्रक किंवा हांगा ट्रक टेम्पो हे आमचो हे पयशाले ब्रीज पयशाले गाडी हांगल्यान गेल्या उपरांत कोण उबो रावो सायडीन जाल्यार सारको वायब्रेट जाता हलता ब्रीज केन्ना म्हणून सांगूंक येना. अहे भंय दिसता की एकदां आतां म्हटलो की गाडी गेल्या उपरांत अहे एकदां दिसता पळोवंक गेल्यार हो रोड आतां कितको खचला तो पळय. हांगर म्हाका सांग तेन्ना तेंच्यांनी केलें की इमर्जन्सी केल्लो तेन्ना म्हाका सांग तेन्ना सोर्सूय तसो नासलो. आयज टॅक्नोलॉजी कितली वयर गेल्ली आसा की हांगर प्रोटेक्शन तरी वॉल करूंक जाय आसली तेंच्यांनी. आनी गोंयांत अटल सेतू जाता थंय हें बारीक तेंच म्हणटा. आनी हांगर लोकांच्यो अपेक्षा आसा, रुरल एरिया ही आमची अपेक्षा, बारीक बारीक अपेक्षा आसा लोकांच्यो. आमी चड कितें व्हडलें मागीर ना. पूण हेतून म्हाका सांगा स्थानिकान आमच्या सांगलां तशें की हांगर 4 बसी वयता. सो भुरग्यांचे खंय ना खंय तरी लायफाचे म्हणटा न्हू. ताका लागून हे आमदार स्थानीक आमदारान हेचेर चड लक्ष घालून तेंकां हाडून बेगींतल्या बेगीन हे करून उडोवचें कशें दिसता. ब्युरो रिपोर्ट प्राइम. लोकसभेत बायलां आरक्षण विधेयक संमत जालां ही आमकां सगळ्यांक अभिमानाची आणि गर्वाची गजाल.
फाटल्या 35 वर्सां सावन हांव राजकारणांत आसा, मात आतां मेरेन हांवें फक्त भाशणांनीच ह्या विधेयकाची खबर आयकली. पूण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन हें करून दाखयलें म्हूण वास्कोचे आमदार दाजी साळकार उलयले. विधेयक संमत जाल्ल्यान प्रधानमंत्री मोदीजी बायलां सशक्तीकरणाच्या दिकेन काम करतात हें दिसून येता म्हूण ते मुखार उलयले. आज खूब बरें दिसता, एक प्राउड फिलींग जाता की आज आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर म्हणजे जे उलयता तितलेय करून दाखयतात आनी सिन्सियरली करून दाखयतात. गेली 9 वर्सां आमी पयलीं की कितली लॅजिस्लेशन्स आयली, 370 आयली, CA आयले, म्हणजे सगळी देशाक जी बरी आसा पळय, देशा खातीर फुडें व्हरपी, देशाक आनी हें करपी असली लॅजिस्लेशन्स आज इंडियेन हाडून मागीर प्रायम मिनिस्टरान दाखोवन दिला की फक्त आपूण उलयना, पूण खऱ्या अर्थान आपूण कितें पळय करपाचें आसता तें इन ऑन पेपर दाखयतात. म्हाका खूब उमेद दिसता की आतां हांव पॉलिटिक्सान आसल्यारूच म्हाका 30-35 वर्सां जालीं, आनी जेन्ना पसून हांव पॉलिटिक्सान आसा, वुमन रिजर्वेशन करप, वुमन एम्पावर करप हें फक्त आमी खबरीच आयकता. हाज्या पयलीं पलिकडेन आमी कांयच आयकनाशिल्लें. खंयच्या पेपरार आयलें की कोण उलयतालो की ना आमी वुमनाक 33% दिवपाक जाय, आनी कितें करपाक जाय, आनी खंयचो लिडर येतालो, आनी कितें उलयतालो. पूण खऱ्या अर्थान जर वुमनाक सपोज एम्पावर करपाचो प्रयत्न आनी सफलतापणे प्राप्त केली जाल्यार ती आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी आसा. काल तें बील इंट्रोड्यूस जालें आनी काल लोकसभान, म्हणजे म्हाका दिसता 80-90% लोकांनी ताका सपोर्ट करून तें पास जालें. म्हणजे हें दाखोवन दिता की खऱ्या अर्थान आमचो प्रायम मिनिस्टर वुमनांक खरोच एम्पावर करूंक सोदता, पेपरार न्ही नाल्यार भाशणांनी न्ही, खरेंच तांकां 33% रिजर्वेशन दिवन मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्सान तांकां तो हाडपाक करता. आज आमी पळयतात की आमची इवन प्रेजिडेंट जी आसा ती आमची आज हें आसा द्रौपदी मुर्मू जी एक बायल मनीस आसा. आज आमची फायनान्स मिनिस्टर जी आसा म्हणजे एक मोठें पद ती आज आमची निर्मला सितारामन जी एक बायल मनीस हँडल करता. सो खऱ्या अर्थान आमचो गोवर्मेंट जो आज सेंटराक आसा तो खऱ्या अर्थान बरी बरी लॅजिस्लेशन धाडटा आनी हें हाडून म्हाका दिसता सगळ्या बायलांक आज एक संद मेळ्ळ्या की खळांक पॉलिटिक्सान येवपाक दिसतालें आनी येवंक शकनाशिल्लीं, तांकां संद मेळटली खंय तरी सोशल सर्विसान येवन. खुबशीं बायलां आज वावर करतात पूण एक एकदां तांकां मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्सान येवपाक त्रास जाता. ह्या रिजर्वेशन बिला अंडर म्हाका दिसता खुबशे लोकांची खऱ्या अर्थान सेवा करपाची आनी एक MLA नाजाल्यार MP नाजाल्यार हें सगळें जावपाक आनी इल्लो स्फुर्ती मेळटली, वाव मेळटलो. आनी म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान आज आमी म्हणूंक शकता की आमच्या गव्हर्मेंटान वुमनांक एम्पावर केलें म्हूण. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को. पिले धारवाडेच्या देव शेटकार हांणी 9 वर्सां माटोळेक रानांतली सुमार 350 तरांची फळां बांदल्या. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी वचून आमी ही फळां हाडल्या म्हणून देव शेटकारान सांगलां. फाटल्या 20 वर्सां सावन आपणें मखर आनी माटोळी करतना प्लास्टिकाचो वापर करूंक ना. सर्ती बितो हे फाटले 5-6 वर्सां सावन जातात, मात आमी 20 वर्सां सावन इको फ्रेंडलीच डेकोरेशन करतात. 9 वर्सां माटोळेच्या फळांनी तांणी राम साकारला. फुडल्या वर्सा राम मंदीर लोकांक उक्तें जातलें आनी ताचे फाटभुंयेर लोक जागृताय करपा खातीर आमी माटोळेचे राम साकारला म्हूण ते मुखार उलयले. सोदता की जी आतां जाता तितले तेंच्यांनी फक्त इको फ्रेंडली डेकोरेशन जावं मकर सुद्दां जाता म्हणटात पळय आमी मकर कापूस घालून गेला. म्हाका जवळ जवळ 20 वर्सां जालीं आजून पर्यंत हांवें प्लास्टीक यूज करून जावं थर्मोकोल यूज करून मकरूय करूंक ना आनी माटोळेको खंय म्हाका प्लास्टीक दिश्टी पडचें ना. आमी ताचो यूज करीच ना एक 20 वर्सां जालीं. हें आतां स्पर्धेक बी पार्टिसिपेट जावप हें आतां एक 4 वर्सां पासून हांव स्पर्धेक पार्टिसिपेट करतां. इको फ्रेंडली करपाक कारण कितें म्हणजे म्हाजी अशी इच्छा आसा की रानांत जी फळां बी मेळटा तेजी वळख लोकां पर्यंत पावूंक जाय. हे सगळेच लोक रानांत वयता अशें ना, पुणून माटोळेच्या हितरल्यान म्हाका ते लोकांक दाखोवन दिवंक जाय की रानांत अशे तरेचीं फळां मेळटा, ते लोकां पर्यंत पावूंक जाय म्हाका. आनी ही आवड निर्माण करपाक म्हजी आई आनी बाबा हांचो सामको मोलाचो हात आसा. म्हज्या ल्हानपणा पासूनच तेंच्यांनी म्हाका दाखोवन दिलें की बाबा हीं फळां अशीं रानांत मेळटा म्हणून. म्हजी आई सावित्री शेटकर आनी बाबा सत्यनारायण शेटकर हांच्यांनी म्हाका ही आवड निर्माण केल्ली आसा. ओके, कलेक्शन कशें कितें जाता तुमचें? कलेक्शन म्हणजे आमी पयलीं श्रावण म्हयनो लागलो म्हणटकूच आमी रानांत भोंवपाक सुरवात करता. हांव म्हगेलो धाकलो भाव परशुराम शेटकर, म्हगेली भावाली चली प्राची शेटकर, ही आमी ती 4 लोक आमी रानांत भोंवता. पूण आमकां रानांत गेले म्हणून त्यो फळां तोडून हाडपाक मेळना, कित्याक जर फळां हाडून चड दीस दवरली ती पिड्ड्यार जाता. फक्त आमी पळोवन येता आनी एक 4-5 दीस आसा म्हणल्यार ती वचून हाडटा. अशें आसा की 4th आदले दिसा दोन वचून हाडचें पडटा, केन्ना थोडी ती रोखडी पाड जाता न्हू. तेका लागून बांदता केन्ना आमी तये दिसा बांदपाक चालू करता. डेकोरेशन आमी सगळ्यांक वयचे. आमी ह्या वर्सा आमी अदमोड घाटार ते सायडीन वाळपय 70 हिवरे तळसाय साकोड्ड्या
सगळ्या वाठारांत भोंवून आमी हे पुनयल्ले आसा फळावळ. सो पयलीं तुमी पळोवन आयिल्ले हे सगळे? हय, आमी सगळे फळावळ पयलीं पळोवन येयले आनी मागीर वचून ते आमी काडून हाडला. मागीर वचून हाडला. सो सादारण कितले दीस लागता तुमकां हें करपाक? करपाक आमकां एक 5 ते 6 दीस लागता. हातून आनी कोणाचे सहकार्य आसता तुमकां? सहकार्य म्हणजे म्हाजे फूल फॅमिलीचे, म्हागेले भाभी, म्हाजी मिसेस, म्हजी आई बाबा, तशी भावाली भुरगीं, आनी म्हणजे म्हजे कामावले जे म्हजे कर्मचारी आसा, म्हणजे नांवां सांगपाक शकता तुमकां हांव, कमलाकांत कोट्टीकर, बाबली गांवकर, यशवंत पेरणकर, संजना बोरकर, ही जी काम करतात ती म्हाका खूब हॅल्प करता. ह्या वर्साची थीम कशी कितें तुमकां सुचली? ह्या वर्साची थीम म्हणजे पळयात, तुमकां खबर आसतलें की श्रीराम फुडल्या वर्सा राम मंदीर अयोध्येक ओपन जावपाचे पब्लिका खातीर. हां, आतां आमचें कितें तरी कॉन्ट्रिब्युशन तितून, म्हणून आमी ही थीम केल्ली आसा की लोकां पर्यंत ते आतांच आमी जागृताय करपाची. हां, ताका लागून आमी ती रामाची मुर्ती केली. नग आसा माटोळेक? हे तितून जवळ जवळ 335 नग आमी लायिल्ले आसा. 335? हय. रानांत भोंवा, रानांत भोंवले म्हाका कळटलें की रान हें कितलें बरें आसा तें. पुणून एक मातशें लक्षांत घेया की रानांत जर फळावळ काडूंक वयता जाल्यार ती खांद्याविने मोडूं नाका, जपोन ती फळां फक्त काडपाची, एनवायरमेंट पिड्ड्यार करून काडपाची ना. सो इको फ्रेंडली करपाचो फाटल्यान पॉल्युशन कंट्रोल करपाक, पॉल्युशन जावंक जायना. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक, फोंडा. आतां घे वेवसाय किसप. विसवापर्यंत तुमकां येवकार पळय फुडल्यो खबरो. नागेशी बांदोळेच्या उमेश नायक हांच्या घरा चवथी निमतान इको फ्रेंडली डेकोरेशन केलां. फाटलो म्हयनोभर वावरून सगळ्यांनी सहकार्यान आपणें हें डेकोरेशन केलां म्हणून गणाधीश नायक सांगता. कॉलेजींतल्यान आयले उपरांत आपणें इल्लें इल्लें करून काम केलें. संकल्पना आपणाक आदिसान आशिल्ली, मात तेन्ना जमलें ना, पूण अंदू म्हूर्त मेळो आनी केलें म्हूण गणाधीश सांगता. डेकोरेशन करतले जाल्यार थर्माकोल आनी प्लास्टिकाचो वापर करिनासतना बऱ्यांतलें बरें डेकोरेशन करूं येता आनी पर्यावरणाचोय सांबाळ जाता. तेन्ना जाता तितलें इको फ्रेंडली डेकोरेशन करात असो संदेश गणाधीशान गोंयच्या युवांक दिला. कृष्णाचे पिक्चर केला, कारण अंदू कृष्णाचे खूब अशे हे आसले. सो ताका लागून चिंतले की अशे कृष्णाचे कितें करतलो. आनी अशे एक म्हयनोभर पयलीं सुरवात केल्ली कॉलेजींतल्यान येवन अशें थोडक्यान दिसाक एक वर करून मातशें मातशें काम करून अशे फाटले 4 दिसांनी खूब लोड आशिल्लो, पूण केलें कंप्लीट काम. इको फ्रेंडली फक्त हेका उदका खातीर मातशें एक प्लास्टीक बी वापरलें, कारण लिकेज बी जावपा ना. बाकी सगळें हे मुर्त्यो जावं गाय बी आसा ती सगळी कागदाची, ते वेल्यान कपडो मारून हे घालून. कितलो तेल? असो एक म्हयनोभर, असो एक कॉलेजींतल्यान येवन असो एक वरभर बी सांजे बसप. कोण हॅल्प करतालो तुका? हॅल्प कोण करतालो? हॅल्प सगळ्यांनी हॅल्प केलो. तुम्ही संकल्पना कशी आयली ती तसली हे करचे? म्हटल्यार अशेंच कृष्णाचो म्हाका म्हणटा कार्ड. हांव एक असो पेंटींग बी करता, तितून म्हाका कृष्णाचो खूब अशें एक आवड आशिल्ली करपाचें म्हणून. खूब पयलीं चिंतलेलें हांवें, पूण तें जमलें ना, पूण केलें. म्युजिकाच्या संदर्भान टॅलंटेड तुजो बरो म्युजीक बरी आसा, तो कशें कितें केलें? म्युजीक म्हटल्यार अशीच इंस्ट्रुमेंटल अशी सर्च केली, मागीर ते सगळे
फ्लूट फ्लूट म्युझिकाचे मिक्स करून एक ट्रॅक तयार केलो. सो लोकांक किती संदेश दिवंक सोदता त्या तुझ्या देखाव्यातल्या? लोकांक संदेश म्हटलं अशेंच अशे देखावे करून, म्हणल्यार इको फ्रेंडली, इको फ्रेंडली देखावे करून अशेंच रातीतले आम्ही प्लास्टीक आणि थर्माकोलाचो यूज जो आसा तो बंद करूं जाय. कारण अशेंच इको फ्रेंडली करून खूब गोष्टी तुम्ही बऱ्यो करूं शकता. तुमकां आतां दिसता आसतलो फाटलो बॅकड्रॉप जो आसा तो कंप्लीट पेंटींग केल्ले आसा. कारण अशें की बॅनर आतां सगळो लोक वापर करता तो बॅनर खंय तरी असो आर्टिफिशियल आसा. सो हांवें चिंतलें की पेंटींग करचें. तसोच चंद्र तुमी पळयता आसतलो, अंदू जशें की आमच्या इंडियेन सक्सेसफुली चंद्रयान 3 लॉन्च केल्लें, त्या बाबतीन म्हाका ती कल्पना आयली की चंद्रयान 3 करचें न्ही पूण असो एक चंद्र तरी दाखोवचो. आनी त्या हितून हांवें असो चंद्र तयार केलो प्लेट आनी त्या बॅकड्रॉपाचेर लायलो. अशें पयलीं चिंतूं नाशिल्लें पूण जेन्नाच्यान चंद्रयान 3 सक्सेसफूल जालें तेन्ना हांवें चिंतलें की चंद्र करतलो. तशेंच हो जो नंदी आसा तो फूल कागदाचो केल्लो आसा, तेजे वयल्यान तेजेर कपडो बी मारून ताका सारकी फूल शेप दिल्ली. आनी तशेंच हे बारीक बारीक मोर ते सगळे कागदाचे. आनी हे फूल बॅकड्रॉप जो आसा तो पेंटींग. आनी कृष्ण हे ते सगळो मातयेचो जावन आसा. तशेंच झाडूय कागदाचे. तशीच माटोळी बी बांदपाक हेंच्यानी सगळ्यांनी मदत केल्ली. आनी वॉटरफॉल जो आसा तो प्लास्टीक ताका वापरल्या पूण कारण लिकेज बी जावपाक शकता तेज्या खातीर. आनी बाकी सगळे हे जे आसा ते इको फ्रेंडली यूज केले. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक, फोंडा. सतत पडपी पावसाक लागून भाटले पणजे हांगा सटी भवानी देवळा लागसार ब्रेस्तार सकाळी खूप आदलेच वर 60-70 वर्सां आदलें चिचेचें झाड पडलें. भाटल्यान गाडयेचेर चिचेचें झाड पडलें म्हूण फोन आयिल्लो. फोन येताच आमी घडणूक थळार पावले म्हूण उजो पालोवपी दळाचे अधिकारी उलयले. घडणूक रातच्या वेळार घडली म्हूण मानसुकी. दिसाची हांगा चड रहदारी आसता आनी सुदैवान कोणाक कांयच जावंक ना. सीसीपी कामगारांनी आनी उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी रस्तो नितळ केलो. आमकां 3:15 कॉल कंट्रोल रुमानसून कॉल येयले की अशें अशें भाटल्यान चीज पडल्या गाडयेचेर आनी रोडाचेर ब्लॉक जाला म्हणून. तितक्यान आमचो SM पेडणेकर हेणी कॉल घेवन आपली टीम धाडली भाटल्यान 3:15 सुमार. जाल्यार गाडयेचेर गाडयो क्लियर केल्यो, हे केल्यो. मागीर आतां आमी तेंकां सोडपाक राती येयले म्हणून आतां तेंकां फ्रेश जावपा खातीर तेंकां आमी सोडपाक येयल्या. आनी आमी आतां तुमची एक अर्ध्या वरान क्लियर जातली गाडी सगळी रोड. डॅमेज उमेज जाल्या कितें? मातशें चड ना, गाडयो मातशें डॅमेज जाली. आनी आतां आमचे कितलो असो टायम लागलो तुमकां? 3:15 म्हणजे 3:30 म्हणल्यार धर 3:30 ते आजून बसून आतां टायम कितें जाला पळय तेचे मेरेन आनी अर्दे वर तरी आहा. 8:30 जाली तरी आनी अर्दे वर पावण वर वयतले. मेजर डॅमेजीस अशें कांय ना? ना, मेजर तशें डॅमेज ना. बरें सालवार जालें म्हणजे तेजे रोड तिकडे कोण वचोंक ना येवंक ना म्हणून. रातची ती दोनांक पडली म्हणून बरें जालें. तीन सवाय दिसाचे जाल्ले जाल्यार कितें एक कितें कोणाक ना कोण कितें मेळ लागले बेश्टे जातले. हय, ट्रेजडी जावपाची कितें. प्रायमा खातीर सिनियर जर्नलिस्ट सुरेश वडवडेकर, पणजी. आतां कितें वेवसाय विसाव विसवा उपरांत तुमकां येवकार पळय फुडल्यो खबरो. मुरगा पालिकेचे नगरसेवक अमेय चोपडेकार हांणी वाडदिसा निमतान फकीर गल्लीत दात आनी वैजकी तपासणी शिबीर घडोवन हाडिलें.
ह्या दिसांनी वैजकीय खर्च खूप म्हारग झाला. या शिबिराचो या वाठारातल्या सकयल्या मध्यमवर्गीय लोकांक फायदो जावचो म्हणून तांणी हे शिबीर घडून हाडिले. ह्या वेळार अमेयान जायत्या उदरगतीच्या कामांचे उक्तावण केले. करावळीक वास्कोचे आमदार दाजी साळकार मुखेल सोयरे म्हणून हजर आशिले. आज आमचो कौन्सिलर अमय चोपडेकर ताजो आज वाढदिवस आणि ताज्या वाढदिवसाच्या निमित्तान ताणें हांगा एक डेंटल कॅम्प आनी बाकीचे प्रेशर डायबिटीज सगळे हेल्थ चेकअप करपाचो ताणें एक प्रयत्न केला. वो भात तुम्ही पयशेत जाल्यार हांगा खूब म्हणजे लोअर मिडल क्लास रावता आनी खुबशा लोकांक आज तुम्ही पळयतात की दुयेंसां इतली वाडल्या की आज मेडिकल ट्रिटमेंट खूब म्हारग आसा. सो आमी सदांच म्हणटा की प्रिकॉशन इज बेटर दॅन क्युअर. सो त्या आधाराचेर ताणें आपल्या वॉर्डाच्या मनशां खातीर एक मेडिकल कॅम्प ऑर्गनायज केला. ताणें करून तांचो प्रेशर कसो आसा जाल्यार डायबिटीज कोणाक आसा की ना जाल्यार डेंटलाचे कितें प्रॉब्लेम आसा ते सगळे फ्री ऑफ कॉस्ट करपाचो ताणें प्रयत्न केला. तशेंच डॅवलपमेंट वर्क्सूय हांगा जी मुन्सिपाल्टींतल्यान पास जाल्ली ताजेंय बी आज इनॉग्रेशन तो करता. म्हाजे बर्थडे आसा हांवें एक इनिशिएटिव घेतलो आनी म्हाजे वॉर्ड नंबर डेंटल चॅकअप आनी हेल्थ चॅकअप फ्री कॅम्प केल्लो आसा. आनी अशें म्हाका दिसलें की म्हाज्या वॉर्डान जशें आमचे सरान म्हटलें की लो क्वॉलिटी लोक आसा. सो हांगा केन्ना हांगा ब्लड कॅम्प आनी अशें म्हणल्यार हांगा केन्ना हेल्थ चॅकअप डेंटल चॅकअप केन्ना जावना. सो हांवें चिंतलें की आमचे वॉर्ड नंबर 18 जे आमचे सगळे जे म्हाजे कार्यकर्ता म्हाजे सपोर्टर आहा तेंचे खातीर हांवें आयज फ्री डेंटल आनी हेल्थ चॅकअप केल्लो आसा. तशेंच म्हाज्या वॉर्डान हांगा आयज डेवलपमेंट डेंटल पास जाल्लो आसा. मडमुगांव म्युनिसिपल कावंसील थ्रू हो वर्क जावन आसा टोटल 16 लाखाचो आनी म्हाजे जे 3 एरिया उरला ते एरियान हांव टोटल जशें इमरान म्हाका ते घडले मागीर संध्या प्रताप ते घडले 3 एरियान डेवलपमेंट जशे टायल्स पेवर्स आनी स्लॅब्स बी हांगा येतले. तशेंच म्हाजे जे वॉर्डान जे मेन जे आसले की जे ट्रान्सफॉर्मर हांगा आख्खे वॉर्डाक एकूच ट्रान्सफॉर्मर आसलो. पयलीं हांगा ताकसी घडा आसली कमी घडा आसली म्हूण एक ट्रान्सफॉर्मर आसलो. सो हांगा लोड दिनासलो ते खातीर हांवें आमचे हितून इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट घालून आमचे आमदारान म्हाका खूब सपोर्ट केलो आनी बेगीनच बेगीन तो टेंडर पास करून हाडलो. आनी हांव 4-5 दिसांनी हांगा 200 kVA ट्रान्सफॉर्मर हांगा हांव घालपाचो आसा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को. विनायक कला संघ सार्वजनिक गणेशोत्सव अनुवर्सा 37वा गणेशोत्सव मनयता. 19 सप्टेंबर ते 28 सप्टेंबर ह्या 11 दीस वेगवेगळ्या कार्यावळींचे ताणी आयोजन केला. दर वर्सा वेगवेगळ्यो सर्ती आनी हेर माध्यमांतल्यान थळाव्या विद्यार्थ्यांक माची मेळून दिवपाचें काम ताणी केलां. विनायक कला संघांत सगळ्या जाती धर्माचे लोक आसात आनी दर वर्सा एक थीम घेवन देखावो करतात. अनुवर्सा छत्रपती शिवाजी महाराजांचे थीम घेवन देखावो केला. आज विनायक कला संघ सार्वजनिक गणेशोत्सव पाट्रोंग बायणा वास्को 37वो सार्वजनिक गणेशोत्सव साजरो करता. 19 सप्टेंबर ते 28 सप्टेंबर 2023 आनंद जाता की 37 वर्सां आमी आज हो गणेशोत्सव साजरो करता. 1987 आमी हो गणेशोत्सव 5 दिसान सुरू केल्लो पूण आज अनंत चतुर्थी पर्यंत साजरो करता. आनी ह्या गणेशोत्सवान दर वर्सा आमची एक थीम आसता, समाजा खातीर एक मेसेज आसता. त्याच वेळाचेर आमी रांगोळी कॉम्पिटिशन, डान्स कॉम्पिटिशन, फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन, घुमट आरती स्पर्धा असे अनेक कार्यक्रम एसएससीन जे मुरगाव तालुक्यान 1st 2nd येत्या भुरग्यांचं फेलिसिटेशन कार्यक्रम करता. तसंच विनायक कला संघ वर्सभर कार्यक्रम करता. 15 ऑगस्टाक एल्युकेशन कॉम्पिटिशन ऑल गोवा मल्टीलिंग्वल, 19 डिसेंबर रन फॉर युनिटी मिनी मॅरेथॉन रेस ऑर्गनायज करता. विनायक कला संघान सगळ्या धर्माचे सगळ्या जातीचे लोक हांगासर जे एकठांय जाल्या आनी MMC गार्डनान हो गणेशोत्सव साजरो करता. ह्या वर्साचो आमचो थीम आसा छत्रपती शिवाजी महाराजांचो आमी देखावो केल्लो आसा. तेतून आमी म्हटलेले आसा की हे हिंदवी स्वराज व्हावं ही स्त्रींची इच्छा. तशेंच छत्रपती शिवाजी महाराज हे आमचे दैवत आसा, तेंचे आज आमी हांगा देखावो केल्लो आसा. गणपती बाप्पाच्या चरणा कडेन प्रार्थना आमी करता सगळे विनायक कला संघाचे मेंबर तेंचे कुटुंब की आमच्या ह्या वास्कोन गोंयान आनी भारत देशान सुख समृद्धी नांदो, सगळ्यांक उत्तम आरोग्य उदंड आयुष्य लाभो आनी आमच्या देशाची अशीच प्रगती जावो. आमचो देश भारत देश विश्वगुरू हो. आनी ह्या गणेशोत्सवा दरम्यान विनायक कला संघान दरवर्ष पद्दती प्रमाणे ह्याही वर्सा विविध कार्यक्रमांचे, सांस्कृतिक कार्यक्रमांचे तशेंच खुबशा स्पर्धांचे जे भुरग्यां खातीर डान्स कॉम्पिटिशन आसुनी मगर एलोकेशन कॉम्पिटिशन्स आसुनी फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन आसुनी ह्याही वर्सा तशें तेंचे आयोजन केल्लें आसा. विनायक कला संघाचो एकूच उद्देश आसता की दर वर्सा हे कार्यक्रम आनी स्पर्धा आयोजन करण्या फाटी की भुरग्यांक खंय तरी आमच्या भुरग्यांक एक प्लॅटफॉर्म मेळपाचो. आनी आमकां सगळ्यांक खबर आहा की ह्या आमच्या विनायक कला संघाच्या प्लॅटफॉर्मा वयल्यान आमची गायन क्षेत्रातली सुद्दां भुरगीं नॅशनल लेवलाचेर पावली. आमी ल्हान 17-18 वर्सांचे सगळे भुरगे आशिल्ले, आतां जे आसा पळय ते सगळे 17-18 वर्सांचे भुरगे आशिल्ले.
87 सालान आम्ही पहिलो गणपती उत्सव सार्वजनिक गणपती केलेलो. आम्ही अजून आता आज हांव 56 वर्ष झाले असं हांव या 37 वर्षापर्यंत आम्ही मनयता कळ्ळें न्ही. आणि असे म्हाका दिसता की सगळ्यांनी एकवटान रावून संघटीत रावून सार्वजनिक गणेशोत्सव मनयता पळय तशेंच सगळ्यांनी घराघरांनी संघटीत रावून गणपती मनोवपाचो. आणि आयचो थीम असा पळय गणपतीचो तो शिवाजी महाराजाच्या हिंदी विसर्जनाच्या नात्यान आम्ही तो मनयल्लो असा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को. फाटल्या 8 वर्सां सावन केरी तेरेकोल पुलाचें काम बंद आसा. हो पूल जावचो अशी मागणी लोक आदिसावन करतात. फेरीबोट आसा मात भरोसो ना. शाळेच्या विद्यार्थ्यांचे आणि पर्यटकांचे सामके हाल जाता. गोंय स्वतंत्र जाले मात उदक आणि लायटी खातीर तेरेकोल गांव महाराष्ट्राचे निमून आसा. पूल पुराय झालो जाल्यार ह्या पुला वेल्यान ह्या लोकांक लायट आणि उदकाची सोय करूं येताली. मात सरकार खंय कमी पडटा ते कळना. व्हड्या प्रमाणात पर्यटक तेरेकोल किल्ल्याक भेट दितात. मात फाटल्या 70 वर्सांत सरकारान थंय साधन सुविधा उभारूंक फाटी पडला. सरकार जेन्ना अंत्योदय तत्वाचेर उलयता आजादीक अमृत महोत्सव मनयता मात तेरेकोल गांवचे सरकाराची आड नदर कित्याक तेरेकोलच्या लोकांचो संघर्ष केन्ना सोंपतलो हो एक व्हडलो प्रस्न. धक्याचे कितें प्रॉब्लेम त्या पलतडीचो धको बरो आहा. हांगा मातशे सारके बांदून दिवपाचे ते फेरी आमकां 12 मिनीट आसा सादो आसा. फाटल्या दिसा बंद आसली 1 मिनीट लोकांक प्रॉब्लम जाता. हांगा रेती वयर येता धक्याचेर ना आतां ना हांगा रेव काका ना रेती बरें येता म्हटल्यार ते मागीर गिमान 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 येता गिमान प्रॉब्लम जाता. आनी गिमांतली मागीर ती कोणें मागीर काडून व्हरता अशें मागीर गांवांतले आमी आतां आसा केरी म्हणजे जो तेरी तेरेकोल जो धक्को आसा त्याच्या कुशीक आसा. लक्ष्मीकांत पार्सेकर जेन्ना गोव्याचे CM झाले त्या टायमाचेर म्हणजे गेली आतां 10 वर्सां जावन गेली ह्यो जो ब्रीज जो दिसता तो ब्रिजाची वेवस्था तांच्यांनी केल्लेली. ह्यो हांगाच्यान डायरेक्ट तेरेकोल जो गांव आसा आमचो त्या गांवांक आमी मेळटा. म्हणजे केरी गांवांतलो एक भाग जो तेरेकोल आसा आनी गोवा स्वतंत्र जाल्या उपरांत आतां पर्यंत त्या गांवांक तेरेकोल गांवांक लायट जी आसा ती गोंयच्यान मेळना तर ती महाराष्ट्रांतल्यान मेळटा. किंवा उदक जें आसा तें महाराष्ट्रांतल्यान मेळटा. गांव आमचो गोंयकारांचो गांव थंय ना म्हटलें जाल्यार टोटल 110 घरां आसात. वोटींग ना म्हटल्या जाल्यार 200 ते 250 वोटींग आसात. आनी थंयच्यान जीं भुरगीं जीं आसात तांकां थंय स्कूल ना. तांकां स्कूल आसा हांगा केरी. केरीच्यान जर फुडें गेलो जाल्यार पालये आसा आनी तेच्या फुडें आरांबोल आसा. म्हणजे ही भुरगीं सगळीं गोव्यान शिकपाक येता पूण जर येतले जाल्यार ह्या फेरींतल्यान येवचें पडटा. आनी फेरीची स्थिती अशी आसा की एका तासान फेरी येतली आनी ती सुद्दां जर हांगा जर पावस जर पडत आनी जर रेती जर वाडलेली आसा जाल्यार ती धक्याक सुद्दां सारकी लागना. अशा स्थितीन ही भुरगीं गेली गोवा स्वतंत्र जाल्या उपरांत आज पर्यंत अशा पद्दतीन जगतात. खूब वेळा हांगा बोवाळ जालो. ह्यो जो पूल जावचो अशी लोकांची आनी त्या टायमाचे CM जे लक्ष्मीकांत पार्सेकर आसले तांचो तांच्यांनी सुरू केल्ले. पूण हांगा काही जे ग्रामस्थांनी ह्या पुलाक NGT वचून ताका स्टे ऑर्डर ग्रीन ट्रिब्युनलान घातली आनी गेली 5-7 वर्सां ताची केस चल्ली आनी आयज परत एकदा ह्यो पूल जावचो असो फायनलायजेशन जालें. पूण आतां फायनलेशन जाल्यार आतां वर्स जायत आयले. पूण जो ब्रीज दिसता पळय त्याच कंडिशनान आसात. आनी ह्याची जर जे पुलाची जर आतां जर कंडिशन जर पळयली जाल्यार ती आतां मोडकळीक आयिल्लो आसा. कारण एका 10-11 वर्सां जायत आयिल्ली आसा. म्हणजे ह्यो पूल जर जाल्लो जाल्यार ह्या पुला वयल्यान त्या गांवांतल्या लोकांक लायट उदक जें आसा हें हक्काचें मेळटलें आसलें. फेरीची हांगाची गरज नसतली आसली. हांगाच्यान डायरेक्ट पुला वयल्यान भुरगे वयतले आसलेले. टिचर जे आसा ते हांगासर येतले. सगळ्यांची तेंची सोय जातली आसली. ट्युरिजमाचो जर पळयत जाल्यार ट्युरिस्टांचो मोठ्या प्रमाणान हांगा प्रॉब्लेम आसा. कारण थंय जो आमचो जो तेरेकोलचो जो किल्लो आसा त्या किल्ल्याक आमचे ट्युरिस्ट इंडियन आनी आवट ऑफ इंडिया जे आसा ते मोठ्या प्रमाणान थंय वतात. पूण जर वयतलो सुद्दां जाल्यार वेवस्था ताची सरकारान गेल्या 60-65 वर्सान तर केल्लेली ना. ही एक आमच्या गोंयकारांची एक शोकांतिका अशी म्हटली तरी हरकत ना. लोकांचे म्हणणें आसा की बेगींतल्या बेगीन हांगा तेंची वेवस्था करची आनी तेंचे जे प्रॉब्लेम आसा ते सॉल्व करचे. पळोवया सरकाराक केन्ना जाग येता ते. पेडण्याच्यान आनी स्पेशली केरीच्यान विनोद मेथर. आयच्यो खबरो सोंपोवचे पयली परतून एक फावट नदर मारुया आयच्या मुखेल खबरांचेर.
तुम्ही पंचायतीच्या वेता वड्यावेल्या पुलाची परिस्थिती बिकट, सरकारान लक्ष घालचे, थळावे करतात मागणी. बायला आरक्षण विधेयक संमत झाला, ही अभिमानाची आणि गर्वाची गजाल, आमदार दाजी साळकर. रानाते 350 फळ वापरून धारबांधणीच्या शतकात कुटुंबाची मन भुलावणी माटोळी. इतल्या राज्य खबर हंगा सोपतात. तुमची प्रतिक्रिया आणि सुचवण्यो आमकां ईमेल करात newsparamgoa@gmail.com वा व्हॉट्सॅप करात 9373-9994 ह्या क्रमांकाचेर. तसेच आमकां फॉलो करात प्राईम टीव्हीची वेबसाईट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आणि जिओ टीव्हीचेर. पळयत राहात प्राईम.